गांव वांटोवपाक बसलेले तांकां जेन्ना ते कारापूर बसताले तेन्ना तांकां कोण पळयनाशिल्ले. सो आयज तेंच्यांनी अशें डिसायड केलें की हांगासर जे आझाद मैदान आसा थंय तरी येवन तेंची जी मागणी आसा ती पूर्ण जातली काय कितें हेजेर क्वेश्चन मार्क आसलेले कारणान तेंच्यांनी खंय आतां कळोन येयला म्हाका, कारण ह्या दिसांनी आमी बिजी आसलेल्या कारणान पावनासलेलो. सो कळोन येयला की आयतारा दीस सांजचे 4 वरांचेर पुराय गोंयच्या लोकांक तांच्यांनी अपील केला की येवन तेंच्यांनी तेंको दिवचो म्हणून. आयज म्हाका सांगूंक सोदता की आयज जे आमी हांगासर मोबायलांचेर पळयता की कितलेशेच लोक कमेंट करता आनी हेड्स ऑफ किंवा आनी कितें कितें म्हणटा ते बायलांक, पूण अक्षरशा 125 दीस बसप आनी तितून कितें आपले हेल्थाचेर तेंच्यांनी बाबडे कॅर घेवपाक जाय, पूण तें जायना. कितलोय आपूण हेल्दी आसूं पूण जे फिटनस आसा पळय तें मेळना. 125 दीस बसप म्हण फकाणा न्ही. सो तेजी काकूट तरी करून म्हाका दिसता पुराय गोंयचे जे लोक आसा ते आपले पर्सनल कितें हें आसा पळय, कितें वायटपण किंवा बरेपण आसा पळय ते सायडीक दवरून आयज आमी कारापूरच्या लोकां खातीर एक दीस तरी सांज काडची अशें म्हाजी तरी अपील आसा. आनी फर्स्ट ऑफ ऑल हांव तेय लोकांचेर उलोवपाक सोदता, कारण तुमी पळयता हांव जेन्ना कितें उलयता तेन्ना हांव डायरेक्टली उलयता. बीट ऑपोजिशनाचेर हांव सदींच म्हणटालो, कारण हांव सदींच म्हणटालो की ऑपोजिशन हो जेन्ना डेमोक्रेटीक आमी जेन्ना डेमोक्रेसीन आसा ऑपोजिशनाचो भाग जो आसा सामको मेन इम्पॉर्टंट भाग म्हणून, पूण तो तसो सपोर्ट मेळना. पूण आयज आमकां आनी एक गजाल जी हे दिसांनी दिसून येयला ती म्हणल्यार आयज ऑपोजिशनाची ऑपोजिशनाची जी युनिटी आसा पळय तेजेर भर दवरून आयज जायते एक्टिविस्ट जे आसा पळय ते डिफरंट ऑर्गनायजेशनांच्यान भायर सरून ते अपील करता की जी युनिटी आसा ती ते जे ऑपोजिशन आसा पळय तेंच्यांनी युनायट जावचें म्हणून. पूण आयज हांव आनी एक हें करूंक सोदता, अपील हांव करूंक सोदता ते आमचे एक्टिविस्ट भावांकूच, कारण आयज डिफरंट ऑर्गनायजेशनां घेवन तुमी अपील करचे परस तुमचे खातीर वेटेज मेळटली काय कितें म्हाका तर दिसना. सो म्हाका इतलें सांगपाचें आसा की आयज जे एक्टिविस्ट आसा गोंयांत कितलेशेच ऑर्गनायजेशनां आपूण एक्टिविस्ट म्हणटा, बरी गजाल ती, कारण जे एक्टीव सिटीजन आसा आपलो गांव वाटोवपा खातीर कोण भायर आसा ताका आमी एक्टिविस्ट म्हणटा. सो हे एक्टिविस्ट पयलीं युनायट जावपाची गरज आसा. युनायट जावपाची गरज आमी हेजे कडल्यान ऑपोजिशना कडल्यान किंवा रुलिंगे कडल्यान आमी जे आशा धरता पळय ती आशा ना धरता. आमी जे एक्टिविस्ट जे आसा गोंयांत जे गांवांनी उलयता, गांवांत राखपा खातीर उलयता, तेंच्यांनी पयलीं युनायट जावपाची गरज आसा. ते जर युनायट आमी जायना, आमी जर जळाव मारून हेवटेन तेवटेन पडलेले आसत जाल्यार इम्पॉसिबल. असली एज्युकेशनां कितली येतली आनी कितली वयतली. पूण जेन्ना आमी युनायट आसतले आनी जेन्ना आमी एकूच जाग्या वयल्यान जे पुराय गोंयचे एक्टिविस्ट दिसतले ते टायमार भंय आसतलो आनी तो भंय क्रिएट जावपाक जाय. म्हणून हांव मागता की आमचे जे एक्टिविस्ट भाव म्हाका हे माध्यमांच्यान जे पळयतले तांकां हांव अपील करूंक सोदता तुमी आनी आमी युनायट जावया. आमी जे एक्टीव आमी सिटीजन आमी एक्टिविस्ट म्हणटा आमच्या जिवाक तेंच्यांनी एक जावया आनी आयतारा दीस हांगासर 4 वरांचेर जे आमचे कारापूरचे जे महिला वर्ग, हांव स्पेशली हें करता मेन्शन करता जी महिला वर्ग म्हणून, कारण ती बाबडी बसला थंय 125 दीस बसलेले आसा. सपोज जर आमी एक जावन सपोज जर हांगा येयना जाल्यार कांयच फायदो जावपाचो ना. तशेंच हांव आमचे आमदार जो आसा पेमेन शेट ताका अपील करता की तेणी हांगासर येवचो, कारण आमी सदींच फ्रॉम डे 1 जेन्ना हांव उलयतालो त्या टायमाच्यान हांव सदींच म्हणटालो की जो आमचो आमदार आसा पळय तो जेन्ना सुद्दां तेंच्या वांगडा येयना त्या टायमार सुद्दां जे प्रेशर आमी क्रिएट करतले ते क्रिएट जावपाक ना. आमी मान्य करपाक जाय की रायट नाव जो आमचो लिडर आसा तो पेमेंट शेट आसा म्हणून. फुडलें मागीर पळोवया, पूण आतां सद्या तरी तूं भायर सरना जाल्यार इम्पॉसिबल भाई. सो एक जेन्युअन गजाली खातीर जे लोक बसलेले आसा ते आमचे लोक, आनी आमच्या लोकांचे इतले तरी दूख आमी करूया नाका की 125 आमी 200-300 दीस आमी तांकां बसोवया नाका. सो परत लास्ट एकदां पुराय गोंयच्या लोकां खातीर स्पेशली आमच्या एक्टिविस्टांक पयलीं, कारण ते युनायट जावपा खातीर तांकां अपील करता की आयतारा दीस 4 वरांचेर तुमी येवन लास्ट संख्येन येवचे आनी आमी प्रेशर घालचे. एक दीस कारापूर कारचे आमचे कारापूर गांवा खातीर आमी दिवया. देव बरें.